माझे इतलेच मागणे आसा की असली जे गुंडागिरी करता तांकां खरेंच एक तर फाशी दिवपाची, नाजाल्यार तांकां दुसरो कितें तरी असो पनिशमेंट दिवपाचो की तेणी आनी दुसऱ्यांक केन्ना मारूं जायना। कित्याक हो आनंद पाटील जो आसा तो भुरगो हरशीं बरो, वायट सोरो पिवूं पूण मनान बरो आशिल्लो। तेजी जाणटी आवय तिणें लोकांगेर काम करून आपलें पोट लोकां कडच्यान मागून हाडून आपलें पोट भरलें आनी ताका ल्हानाचो व्हड केलो। आनी जेन्ना आतां तिका गरज आसा, 78 वर्साची आसा ती, तिका जेन्ना गरज आसा तेन्ना तिका तिजो भुरगो तिजो ना जालो, मारून उडयलो हेणी। तेंची कितें कंप्लेन आसल्यार तेणी पोलिसांक कंप्लेन करपाची, आनंदाचेर राग आसल्यार पोलीस कंप्लेन करपाची। पोलीस सदांच हेल्प करता। आतां पासून तेणें पयलीं तांकां प्रोटेक्ट करपाक केलो, पयलीं सांगूं ना आमकां कितें जालें म्हणून। पूण म्हाजे सगळ्या कडेन मागणी आसा, तुमी जाता तितलो सपोर्ट करा। कितें ताका पयलीं ते कोणें मारला मेन एक्यूज म्हणटा, मेन एक्यूज म्हणजे सगळेच एक्यूज, कारण तेणी तांकां हेल्प केलो मारपाक। तांकां मातशी पासून दया येवना ताका मारतना, तर ताका अरेस्ट करपाचो आनी ताका अशी सजा दिवपाची की आनी केन्ना तो असो कोणूच दुसरो कोण असो मारपाक वचपाना जावं गुंडगिरी करचें ना। आनी त्या जाणटेल्या आवयक कितें सपोर्ट मेळटा तशें गव्हर्मेंटान तिका करपाचें, कित्याक जाणटी एकटीच आसा ती आनी कोण ना, अर्निंग सोर्स कांय ना। तिका आतां सीक जाल्यार व्हरपी कोण ना, तो तिका डॉक्टरा कडेन बी व्हरतालो, सगळें करतालो। म्हणून कितें तरी आतां सरकारी यंत्रणा फुडें सरून पोलीस हेल्प करतात। पोलीस जाता तितले पोलिसांनी ताका एक्युजाक धरपाचो प्रयत्न करपाचो आनी ताका कठिणांतली कठीण सजा दिवपाची। गोंयांत फाशीची सजा ना, पूण अशी सजा दिवपाची की दुसरो आनी कोणूच केन्ना फुडें सरचो ना अशी गुंडगिरी करपाक। तीग जाणां अरेस्ट केला खंय, आनी तितूंतलो एकट्याचो बापूय येवन तिका हॉस्पिटलान परत सांगतालो की केस फाटी घे, आनी खंय 2000 दितालो खंय तिका काडून। पूण ते 2000 तिजो चेडो परत येवचो ना म्हणून तेणी ताका तापयलो, आपल्याक पयशे नाका तुजे, आपल्याक चेडो हाडून दी म्हणून। पण हे जर तो पयशान कायदो विकतो घेवूं शकता जाल्यार आनी कितें आसा फायदो, गरीब लोकांक खंय वचपाचें। म्हजें नांव शितल नायक। तुम्ही कोण लागता? आमी तेजी कोण न्ही, आमी संत निरंकारी मिशन फॉलो करता। ताका लागून तेजी आवयक आमी ती सत्संगान येता, त्या खातीर आमी तिका सपोर्ट करपाक तिजे बरोबर आतां इतले दीस हॉस्पिटलान आसात। तिजे आनी कोणूच ताका हेल्प करपी ना म्हणून आमी रावतालीं। हो भुरगो हांव ताका जेन्ना एडमीट केला तेन्ना रातभर, दुसरे दिसा ताका एडमीट करतसर आमी दोगांय आसा बरोबर। आमी तेंचे कोणूच न्ही, इवन आमी लागीं पर्वरी रावना, आमी रावता म्हापसा। पूण तिजे काळकुटे लागून आमी तिजे बरोबर आसा। आमी सगळे सत्संग निरंकारी मिशनांतले लोक तिजे बरोबर आसा। JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कूपन ऑफर। स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार। एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे। ऑफर कूपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले। The voice for coin.